हांगसर एक म्हाका जिवाण्या म्हणजे किशें दिसलें मागीर फुड्यान पळयत जाल्यार कोबरा म्हणजे सारकें वळखलें ना ताका आनी तेजे नंतर इमिडिएटली कितें जालें की आमचो जो रॉकी बाबा सामको एक असो मनीस की फोन केलो त्या बराबर येता इवन ताका केन्नाय फोन कर कितेंय फोन कर 24 तास अवेलेबल आसपी मनीस तो म्हणून इमिडिएटली ताका एक फोन केलो ओके म्हणजे अशें अशें आसा म्हणजे एक कोबरा सर्कल आसा आनी इमिडिएटली ते एक 10 मिनटां भितर तो पावलो आनी 10 मिनटां भितर येवन ताणें आपल्या जी पळय टॅक्नीक आसा धरपाची तेणें धरलो आनी आतां ताका हाडून दवरलें हांगसर आनी ही इज अ व्हेरी एनिमल लवर हें म्हाका खबर आसा आनी तें धरून तेजें तो वेवस्थीत ताका इवन फर्स्ट एड करून ते रानां सोडटा हेवूय हांवें पळयल्लें आसा आनी ताका तेणें सेफ तितू रानां पावयतलो ही अशी आशा आहा म्हाका थोडे सांग तुका चड जावना तुका मुगेले हांवें एक 2 लाख दवरले मुगेले न्ही सांग तुका वेरी गुड दिसा हांव 5-6 धुतात आज सकाळच्यान 3 हो तो मुगेलो जे जिवाणी धरपी मनीस आसा न्ही व्हेरी युनीक आसता आनी ते तशी ते आर्ट आसपाकूय इज व्हेरी डिफिकल्ट आनी म्हाका एक वेळाचेर याद जाता की एक तिस्कार आमी प्रोग्राम केल्लो आनी त्या वेळाचेर ताका मुद्दम फेलिसिटेट केल्लो प्रोग्रामा भितर ताका बेश्टी शाल हें श्रीफळ आनी एक ताका मोमेंटो आमी दिल्लो आनी त्या वेळाचेर म्हाका याद जाता जे आमच्यो जितेन सर सो तेणी तो प्रोग्राम केल्लो त्या वेळाचेर आनी त्या वेळाचेर तांकां आमी फेलिसिटेट केल्ले अशें कोण अशें युनीक अशें झाड मारपी किंवा अशें हें करपी किंवा एक अशें वेगळेच लोक अशे म्हणजे जे मेळपाक सामके अशें युनीक अशें तसले लोकांचे आमी फेलिसिटेट आनी तेणी तेकाय केल्लो आनी म्हाका दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तांकां खरें तें एक्नॉलेज करचें तांकां कितें तरी एक इवन सपोज ते रिटायर्ड जाल्यार तांकां पेन्शनूय फिक्स करचें इवन तेंची सर्वीस आतां तो एक्चुली जे पद्दतीन तो पळय एनिमल लवर आसा न्ही तो खरोखर कित्याक म्हाका एक एग्जाम्पल म्हाका याद जाता की एक वेळाचेर आनीक असोच कोबरा येयल्लो आमचे थंय आनी त्या वेळाचेर जे बाकीचे लोक आसा ते म्हणपाले ताका मारया म्हणपाले पूण हेणें ताका कसो मारपा दिलना म्हाका म्हाजी उजी फिटनेस आहा हें आनी तेणें सांगलें आपूण तें धरता आनी कितें जालें तो मारपा इजी मेळटालो पूण तेणें मारपा दिलना हें तेगे मोठेपण आनी अशें खुबशे एग्जाम्पल आसा आनीक तशीच एक रानाक एक पिसय मेळ्ळी आमकां कोण तरी हाडून दिल्ली ती पिसय हांवें ताका फोन केलो आनी त्या वेळाचेर जे आमचे ऑफिसर आहा सुहास नायक सो तेणें मुद्दम तेणें रोखडो इमिडिएटली ताका धाडलो आनी म्हणजे कशें जेन्ना अशे ऑफिसर आसा किंवा अशे जे आमचे जे एनिमल लवर आसा न्ही ते खातीर हें जे आमचे नॅचरल एक हें स्पिसीस म्हणटात त्या तेंचे खातीर ते प्रोटेक्ट जाता आनी जे आमचे एनवायरमेंटल बॅलन्स आसा तेंचे खातीर उरता आनी तांकां प्रोटेक्ट करपा अशें आमचे रॉकी सारके मनीस खर आमी सावडे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठारांत आसा आनी मिराबाग वाठारांत आतां तुमी पळयतात जो नाग जो आसा जो सोरोप म्हणटा आमी कोंकणी भाशेन ताका हांगा रेस्क्यू केल्लो आसा आनी तो रेस्क्यू केल्लो आसा रॉकी जो आसा जो कुडचडेचो प्रख्यात असो जी सर्प किंवा सरपणारी जी हें आसा साप जी आसा तांकां धरपाक एक्सपर्ट असो रॉकी आसा तेणी धरलेले आसा आनीक सकाळीं जेन्ना संजय पुला कडेन जेन्ना सकयल येयलो तेन्ना ताका हो साप जो आसा सोरोप जो आसा तो दिश्टी पडलो आनी तेजे नंतर तेणी रॉकीक फोन केलो आनी रॉकीन तात्काळ येवन हांगाक ज्या सोरपाक रेस्क्यू केल्लो आसा लोकूय येयल्ले आसा रॉकी असो मनीस आसा जेणी आयज पर्यंत जवळ जवळ 2 लाख सुमार जे सर्प जे आसा सरपणार साप आसा किंवा किंग कोब्रा आसा हांकां रेस्क्यू केल्ले आसा आनीक जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तेंचे स्वाधीन केल्ले आसा म्हणटनीक रॉकी खंय तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान योग्य रित्या किंवा फाल्यां काळ जर तो रिटायर जालो जाल्यार तेज्या फॅमिलीक खंय तरी हें दिवपा खातीर जी प्रोविजन आसा तें करपाक जाय आनी अशा लोकांचे हें जें आसा मनोबळ म्हणटा आमी तें वाडोवपाची गरज आसा संजयान सांगलें आसा की तात्काळ तो येयलो किंवा निमित्त केल्ला हेजे पयलीं कोबराक तेणीक रेस्क्यू केल्लो आसा ह्या भागां भितर आनी आयज जेन्ना संजय जो पंच मिराबागाचो आसा तेणी ह्या वाठारांत जेन्ना पुलाच्या सकयल जेन्ना तेणी न्हंयचे दडेच्या वयर सरता आसतना जेन्ना हेका कोबराक पळयलो तो तात्काळ ताका आतां रेस्क्यू केल्लो आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे.